सावर्डे वाठारातल्या बांदोळी ते कामारखंड रस्त्याचेर संकेत आर्सेकार हांच्या फुडारपणा सकयल सुमारे 7 ते 8 किलोमीटर वाठारात व्हड झाडां आनी झुपां कापपाची मोहीम राबोवपांत आली. रस्त्यावयली येरादारी सुरक्षीत दवरपा खातीर आनी सरकारी तशेंच खाजगी वाहनांची येरादारी सुटसुटीत जावपा खातीर आखिल्ल्या ह्या उपक्रमात सुमारे 200 स्थानिक स्वयंसेवकांनी उत्साहान वांटो घेतलो. जवळजवळ आयज 8-9 किलोमीटर सुमार आमी हो बुश कटिंग ड्रायव्ह केला. सकाळी 9 सुमार सुरवात केल्ली आनी आतां 12 सोंपोवपाचें अशें ठरयल्लें. पूण सगळे ग्रुपान अशे एन्थुजियास्टीक सगळे भुरगे आशिल्ले की कामान एकमेकाचो आदार घेवन सगळ्यांनी काम केलें. आनी इतले म्हणजे 150-200 भुरगे एका बरोबर काम करता आसतना आपल्याक कळना कितलो काम करता तो. आनी अशी परिस्थिती जाली. आनी 8-9 किलोमीटर केन्ना आमी हांगा पावले तें कळूच ना. आमी 12 बंद करपाचें आशिल्लें, म्हणजे आतां 1-1.5 जावपा आयलें. पूण तरी आसतना सगळे भुरगे आसा, उमेदीर सगळे काम करता. आनी हे सुरवात करपाक म्हणजे नशा मुक्त भारत जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान जो एक कॉल दिला की आयताराक, प्रत्येक आयताराक अशे 100 आयतार आमी कितें तरी अशी एक्टिविटी करपाची. त्या निमतान नशा मुक्त भारत जातलो. नाजाल्यार आयताराक भुरगे सुटी आशिल्ले कारणान आनी कितें तरी करपाचें, बेकार बशिल्ले कारणान तकलेन आनी कितें येवपाची शक्यता आसता. कोणी खंय या म्हटल्यार गेले, थंय नंतर नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जावपाची शक्यता आसता. म्हणून एक कितें तरी अशी एक्टिविटी करपाची, तितूंतल्यान समाजाक कितें तरी मेळटलें, स्वताक कितें तरी मेळटलें किंवा आपल्या कुटुंबाक कितें तरी मेळटलें. अशा विचारांतल्यान एक संकल्पना आमी हाडली की बुश कटिंग ड्रायव्ह करपाचो. आनी बुश कटिंग करपाची गरज कित्याक दिसली, हांगा ह्या गांवांत कामारखंड, बांडोळ, वाघेल किंवा आनी खंयचो उरलो मोरकानी, हे सगळे गांवांत बस जी येता, बस येता आसतना हांगा बुशीस ज्यो रस्त्यार पावल्या तांकां बसीक लागता म्हणून, किंवा एक बस आयल्यार दुसरी गाडी आयली जाल्यार ल्हान रस्तो आशिल्ल्या कारणान दुसरी गाडी सुटना. भायर घेतला जाल्यार झाडां आशिल्ल्या कारणान कळना थंय खळी आसा काय झाडां आसा, मुंगरपाक शकता काय, ह्यो गोश्टी कळना. म्हणून खुबशे त्रास जाताले. आनी हांगा बस जी आसा ती बस येवपाक पावनाशिल्ली. म्हणजे तांची मिस्टेक ना, जर फाल्यां बस वाटेर ब्रेकडावन जाली जाल्यार अशी परिस्थिती आशिल्ली. सो आमी त्यो सगळ्यो बुशीस कट केल्यो. प्रत्येकाने हातभार लायलो. कोण आपूण मशीन घेवन आयलो, कोण कोयती घेवन आयलो, कोण कुराड घेवन आयलो, कोण वूड कटर घेवन आयलो. अशे प्रत्येक जाणांक कॉल दिता आसतना काल राती कॉल दिला. ते राजकारणान कॉल कसले आसता, पार्ट्यांचे आसता, चल पार्टी दिता यो म्हणून आसता. हांव उलटें तांकां हांवें काम करपाक बरोबर या म्हटलें. बरोबर हांवें स्वता काम केलें. आमी तितूंतल्यान गरिबींतल्यान आयिल्ले लोक. सो म्हाका खबर आसा, जर भुरग्यांचे फ्युचर पळोवपाक जाल्यार एक दीस पार्टी करया रे, चल तुमकां सगळें हांव सोरो दिता, ड्रग्स दिता अशें म्हणून जर जाल्यार भुरगे येवपाक त्या हेजेर जर तेंचे तें तकलेन घातलें जाल्यार तेंच तकलेन वतलें. आयुश्य पिड्ड्यार जातलें कोणाच्या भुरग्यांचें. पूण तांकांय सगळ्यांक दिसता की म्हाजो विचार आसा तो फुडलें तेंचें फ्युचर पळोवपा सारको आसा. फुडलें फ्युचर तेंचें सारकें जावचें, कोणाक काम धंदो मेळचो, जॉब मेळचो, पयशे घरांच्यार येवचे, हें मेळटलो जाल्यार आमकां व्यसना पासून पयस रावचें पडटलें. सो खंयच्यान तरी ती सुरवात जावपा जाय म्हणून हांव ह्यो एक्टिविटी करता. आनी तांकां सगळ्यांक म्हाजेर विश्वास आसा. म्हणून एक ह्या कॉलार इतले भुरगे खंय येता हें म्हाका दाखोवचें.